हॅलो गायज, कशें आहाय तुमी सगळीं? सर तुमी सगळीं भलायकेन बरें आसतलीं. आतां हांव इगोर्जे वचोन येयला. 6:30 जालीं आतां. 5:30 जालीं. सो हांव ते आतां रशा आहा. 5:30 जालीं. आतां इगोर्जे वचून ना, फाटल्यान इगोर्ज आहा ती ती दिसची पडटा तुमकां न्हू, ते भांगरा कोरा अशी ती इगोर्ज. सो ओके, सो आयज हो व्हिडियो करपाक कारण एक कारण आहा हे व्हिडियो करपाचें. सो आतां युट्यूबार सो कितें जालें की 3-4 म्हयन्या फाटीं, 3-4 म्हयने फाटीं म्हगेलें युट्यूब जालें हॅक. कोणें म्हगेलें युट्यूब हॅक केलें आनी जालें कितें, हांव शॉर्ट्स अपलोड धाकटे शॉर्ट्स व्हिडियो अपलोड करतालो. मातशें आवाज येता. सो हांव शॉर्ट व्हिडियो अपलोड करतालो, शॉर्ट्स व्हिडियो अपलोड करतालो आनी मागीर सडनली दुसऱ्या दिसा म्हगेलें चॅनल ब्लँक, म्हळ्यार सारकें बंद. कोण हॅक करून उडयलें. हॅक केलें तें बरें आहा. मागीर चॅनल कितको रिकवर परतून हाडपाचें, चॅनल परतून हाडपाक जायती ट्राय केली, जायत्यो मेल घायल्यो, पूण तरी पूण कांय उपाय जालो ना. मागीर हांवें कितें केलें, जायते युट्यूबाचे व्हिडियो चोयले चॅनल परतून हाडपाक. तो तें देखून कोणूय उपाय कांय जालो ना. मागीर म्हगे म्युजीक डायरेक्टर आहा, तो म्युजीक करता मुगे कांतराचो. सो तेका फोन मारलो, तेका विचारलें. सो तेणें जायती ट्राय केली पूण तरी पूण ना. मागीर तेणें कितें म्हणलें, आमगे गांवचो एक भुरगो आहा, सो तेणें म्हणलें जेचो काम आहा, जेचो कोण एशें कोन्न म्हणलें जेचो चॅनल परतून हाडपाचें आनी सो तितून तो एक्सपर्ट आहा. सो तेणें गोन तेका नंबर नासलेलो, म्हण आसलो म्हण डिलीट जाल्लो. सो हांवें म्हळ्यार, सो तो वळखत म्हाका म्हूण तेशें कोन्न वळखना. सो हांवें म्हणलें म्हगे म्युजीक डायरेक्टराक सांगलें की तूंच फोन मार आनी तूंच उलय तेका कडेन. सो तेणें सांगलें तेका मिस्ता एशें एशें म्हूण. सो तेणें उगोत करून आसतना तेन्ना तो साडे सात जाल्लें सुमार, 6:15 घालत तो कामाक वयता. सो मागीर तेणें म्हाका राती कडेन तेजे राती कडेन आपयलो आपल्या घरा कडेन. सो 7 जाल्लीं, 7:30. सो 7 ते आतां 9:30 जालें. दोगांय ट्राय कोताय म्हणटकीर सो तुमी जाणाय चॅनल एक पाट हॅक जालें म्हणटकीर मातशें टायम लागता. तो ट्राय कोताय जायना. सो मागीर तेणें मागीर ट्राय करून 4 दिसांनी चॅनल परतें म्हाका तेणें करून दिलें, परतून रिकवर करून दिलें. सो चॅनल मुगे परतें मेळ्ळें. मागीर तेणें म्हाका सगळें सेटींग करून दिली. सो सेटींग करून दिलें म्हणटकीर सेटींग करून दिलें तेणें. सो सगळें, सो हॅक जायना तो. सो हें जालें. देखून तुमकां जे कोणाक युट्यूब चॅनल आहा ते मातशें चोतराय रावचें बाबा, अलर्ट रावचें. हॅकर आतां जायते आहाय. आतां तेमी पयलीं कितें जातालीं, कोण फोन करतालो आनी आपूण बँक मॅनेजर म्हणटालो आनी OTP मागतालो. मुगळे आसतले बँक केन्ना OTP मागना. मागीर ही एक पयलो, ही पयलो. दुसरो तेणें उपाय काडला की आतां लेटस्ट डिलिव्हरी बॉय येता आनी डिलिव्हरी जेवणा डिलिव्हरी घेवन येता तुमकां आनी म्हणटा तुगे जेवणा डिलिव्हर, जेवणा ऑर्डर आहा. तूं म्हटलें बाबा आपल्या जेवण ऑर्डरूय केलें ना, जेवण खंयचें. सो हें जाता आनी मागीर तूं कोणू फ्री मेळटा जेवण म्हणटकीर कोणू घेतलो न्हू. सो ते कितें मागीर ते कितें म्हणटा, ना जेवण फ्री, OTP जाय म्हणटा. जशें तुवें ताका ओटीपी दिली तुगे पयशे काबार. सो मातशें स्कॅम जाता, तूं मातशें अलर्ट रावचें. सो हांवें व्हिडियो हेका लागून केल्लो, ते मातशें सायडीक म्हणल्यार चॅनल हॅक जातलें, तें म्हाका जालां, ताका लागून हांव व्हिडियो केल्लो. सो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार तुमी लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. मेळया नेक्स्ट व्हिडियो.